येवकार हा समृता खणगावकर. सुरळीत पळयचे हेडलायन्स. वास्को टिळक मैदानातले सरकारी जिमाचे कोसाळे छप्पर. सुदैवान जावंक ना कोणाक दुखापत. कितलीशीच वर्सां जाली जिमाची जाल्या अवतिकाय. सरकाराची चल्ल्या आडनदर. पेडणे महामार्गार अपघातांची परंपरा चालूच. बुधवाराक कासारवर्णे 2 दुचाकी मदी अपघात. या अपघातात एक चली आगताक खलास. पणजेच्या फामाद श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमाच्या आवारात पळोवपाक मेळटा कोयराच्यो राशी. राष्ट्रीय खेळा उपरांत कोयराची जापसालदारकी घेवपाक फुडें सरना कोणूच. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. वास्को वाठारांत आशिल्ले टिळक मैदानातले सरकारी जिमाचे छप्पर कोसळ्ळे. सुदैवान कोणाक दुखापत जावंक ना. पूण कितलीशीच वर्सां जाली ह्या जिमाची अवतिकाय जाल्या. लायटीच्यो वायरी लेगीत हुमकळटा. पावसांत तर पुराय जिम गळटा. खेळा मंत्र्यान ह्या जिमाचो प्रस्न तडीक लायतलो म्हूण आश्वासन दिल्लें. पूण अजून मेरेन कसलीच हालचाली जावंक ना. पळयात हिरू महालेचो रिपोर्ट. सांचे वास्कोचे जे एससीजीचो जिम हा, ह्या जिमाचे खंय तरी रूफ सिलींग जे आसलें तें कोलॅप्स जालें आनी सुदैवान हांगा कोणाक माल लावना. पूण सांगपाचें म्हटल्यार थोडे एक वर्सा पयलीं आमी ह्याच जिमाची जे गव्हर्मेंट ऑपरेटेड हो जिम हा, जो मडगांव तालुक्यान एकूच जिम हा जो गव्हर्मेंट हा. आनी हांगा जे लोक येतात, जे भुरगे येतात जिमाक, ते खूब लोवर इन्कमाचे येतात. आनी कित्याक की हो बाकीच्या जिमाची रेट चड आसल्या कारणान हांगा चडशे भुरगे येतात. आनी ह्या जिमान सद्या हे रूफ सिलींग पडलेलें आसा. तशेंच पावसाच्या दिसांनी हांगा उदीक हांगा भरता. अख्खे रुफा वयल्यान जे उदीक जे सिपेज जाता टोटल सगळे हेतून जाता. आनी जिमान हांगा मशिनरी आहा ती खंय तरी पिड्ड्यार जाता आनी हांगा जिमूय मारपाक तांकां मेळना. सद्याच्या पोजिशनाक हांगा भुरगे येतात, तेंचें म्हणणें आहा की तांकां खंय तरी बरी फॅसिलिटी दिवची. हांगा जे रूफ गळटा ते खंय तरी बंद करचें, नाजाल्यार तांकां खंय तरी बरे प्रिमायसिसान शिफ्ट करचें. नाजाल्यार दुसरें म्हणटा ते हांगा जे खंय तरी आनी कितें प्लेस आहा थंय दिवचे. आनी दुसरें म्हणटा जे इक्विपमेंट्स हांगा आहा ते जायतीं वर्सां जालीं तशेंच आहा, तांकां खंय तरी न्यू इक्विपमेंट दिवचे अशी तेंची मागणी आहा. गेल्या वर्सा आनी थोडे 6 मंथ्स पयलीं असो जो स्पोर्ट्स मिनिस्टर आहा तेणी हांगा येवन गेल्लो आनी तेणी सांगलेलें अश्योर केल्लें की हांगा खंय तरी बरें इक्विपमेंट आनी बरी फॅसिलिटी दितलो. पूण सद्याच्या परिस्थितीन रूफ सिलींग पडपाचे हेचेर पावल्ले आसा. रूफ सिलींग पडलेलें आसा आनी वॉटर सिपेजूय जाता. खंय तरी हे बेगीनच्या बेगीन मेंटेन करची अशी तेंची मागणी आहा. नमस्कार सर, मेरा नाम राजकुमार है. हम लोग कल शाम को जिम कर रहे थे और अचानक से पूरा सीलिंग पूरा गिर गया. सब लड़के लोग आते, बहुत डेंजर हुआ. कल किसी को भी इंजरी हो सकता था. और बारिश के टाइम कंडीशन और ख़राब हो जाता है. पूरे मशीनरी पूरी बारिश की वजह से पूरा पानी पूरा जिम का इक्विपमेंट ख़राब हो जाता है. हम लोग को बहुत डिफिकल्ट होता है. हम लोग फिर प्रॉपर जिम नहीं कर पाते. तो हम लोग रिक्वेस्ट करते हैं गवर्नमेंट से कि हमको कोई अच्छी फैसिलिटी दी जाए जिससे हम लोग सब अच्छा जिम कर सकें और हमको अच्छे से हम लोग को सब फैसिलिटी मिले और हम लोग अच्छे से एक्सरसाइज कर पाए. कहाँ से यहाँ पे नहीं तो और किधर शिफ्ट किया तो चलेगा? हाँ, यहाँ से अगर कहीं और शिफ्ट किया गया तो बहुत अच्छा रहेगा हम लोग को, क्योंकि यहाँ पे कुछ भी बहुत ही मतलब डर लगता है. डर का माहौल है यहाँ पे. कुछ भी गिर सकता है कभी भी. इलेक्ट्रिक शॉक लग सकता है. वायर लटक रही है, आप सब देख सकते हैं. आज ॲक्च्युली आपले आधीच सरळ पडलेले असलेले कळले न्हू. काल त्या लोमताले ॲक्च्युली ते काल ते अचानक पडले आणि हांगा थोडी चेडवां बिडवां सांजची येता पळय ती जिम मारताली. नशिबान हांगा की तेंचे पडांक ना म्हणून पूण हांगा पावसानं उदीक लिकेज जाता म्हणून पावसान ॲक्च्युली कितें जाता हे टॉप फ्लोर जाता मरे आनी वर स्टेप्स आहा बसपाक. ओके. सो पावसाळ्या पाणी डायरेक्ट मरे हांगसून सगळे सगळे वचून भरता हांगा. अशें चलचें पडटा. इतली एक्सरसाइज इंस्ट्रुमेंट्स जाल्यार जेम लागता सगळे पावसान सारके हांगा येवपाचेच ना. आता कितें तुमी मागतात? काय ना हेची मातशी वेवस्था करपाची की लिकेज मातशें स्टॉप करपाचें तेच मागता. आनी कितें मागतलो बरे भशेन जिम मारपा जाय. आनी काय ना गरीब भुरगे हांगा येता जिम मारपाक. कोण भाजी विकता, कोण आनी कितें विकता. आनी हाजेर आतां तूं प्रायवेट जिमाची फी जाणा तूं 1000-1500 वयर आसता. खाली गव्हर्मेंट जिम एकूच उरला जे आमकां सगळ्या मारूंक मेळटा. गव्हर्मेंटाक मातशें हाजेर लक्ष दिवपाचो आनी लिकेज बीन आहा पळय तें मातशें बंद करपाचें जाता बीन. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, समृता खणगावकर आणि ओमकार देशप्रभू. पेडणे महामार्ग असो वा हेर रस्ते अपघातांची परंपरा चालूच आसा. बुधवारा सकाळी पेडण्या कासारवर्णे वाठारात 2 दुचाकी मदी अपघात जालो. या अपघातात एके चलयेक आगताक मरण आयले जाल्यार एकलो जखमी आसा. पळयात संदीप कामुलकराचो रिपोर्ट.
अपघाताची माळ तर चालूच आसा आणि गोंयान एका फाटल्यान एक एक्सिडेंट चालूच आसा. काल आमी पळयले जाल्यार धारगडी हांगासर एक हिट अँड रन जालो आणि एकट्याक मरण आयलें. आणि आयजूय कासारवण्या म्हणटा थंय बरोबर म्हाका दिसता 8:15 8:30 सकाळी एक्सिडेंट जालो. हो जो एक्सिडेंट जालो तो एक स्कूटर आणि एक मोटरसायकल हांच्या मजगती जालो आणि एक चली आगताक ताका मरण आयलें. आणि जो दुसरो रायडर आसलेलो ताका हॉस्पिटलान एडमीट केल्लो आसा. परिस्थिती अशी आसा की आमी म्हणटा रस्ते सारके ना आणि रस्ते सारके आसले जाल्यार ह्यो भानगडी. रस्ते सारके आसले फास्ट वता आणि रस्ते सारके ना जाल्यार एक्सिडेंट जाता. दुसरें म्हटल्यार खुबश्या जाग्यार जे सायन बोर्ड्स लावपाक जाय ते सायन बोर्ड्स ना, ताका लागूनय एक्सिडेंट जाता. सरकारान हेचेर खरी काळजी घेवपाक जाय. एका सायडीन म्हणटा की भिवपाची गरज ना, पूण दुसऱ्या सायडीन सारकी भयानक परिस्थिती जाल्लेली आसा. एक्सिडेंट तर दिसाच्या दिसा कितलेशेच रिपोर्ट जाल्लेले आसता. एक मायनर रिपोर्ट कोण करीय बी ना, आपल्या भितर मिटोवन व्हरता. पूण हो जो मेजर एक्सिडेंट हे जायत आसा आणि कासारवण्या जी गजाल जाल्लेली आसा तशें जावचें न्हय. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकर, समृता खणगांवकर आनी निखिल जल्मी. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. हे सरकार इव्हेंटाचे सरकार म्हूण बरेच फामाद जाला, पूण इव्हेंट जातकच कसलीच जतनाय घेतना दिश्टी पडना. पणजेचो फामाद श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियम ताजोच एक भाग जावन रावला, जंय राष्ट्रीय खेळाचें आयोजन व्हडा दबाज्यान जाल्लें. पूण थंय एकठांय जाल्ल्या कोयराची जापसालदारकी कोणूच घेवपाक तयार नासो दिसता. पळयात विन्संट रोझारियोचो हो खासा रिपोर्ट. आनी हे कितें आमी म्हणटा क्लीन गोवा ग्रीन गोवा, हे ते क्लीन आनी ग्रीन पळय ते. आनी हे प्लास्टीक कोण काडटलो? हिंगा फूड गार्बेज उडयलेले आहा अशीच भायल्यान. हे तुमी पळय हे दिसता पळय ते सगळे फूड गार्बेज. हे सगळे आतां हे स्टेडियमाचे हे गेटींतल्यान फाटले गेटींतल्यान भायल्यान सुटी हे सगळे हिंगा सरावंडींग प्लास्टीक उडयलेले आहा, सगळी घाण केल्ली आहा. सगळे हिंगा सरावंडींग प्लास्टीक वेस्ट ही सगळी हाडून सगळे हिंगाच उडोवपाचे. हे अशें हे स्टेडियमाच्या फाटल्यान हिंगा सरावंडींग गेटीच्या भायल्यान पळय हो स्टेडियम. हो आतां तुमकां म्हाज्या फाटल्यान दिसता तो श्यामाप्रसाद मुखर्जी इंडोर स्टेडियम. आनी तुमकां खबर आसतली हो स्टेडियम मोर दॅन द स्पोर्ट इट इज हो एक इव्हेंट स्टेडियम जावन पडलेलो आसा. आनी हिंगा खुबशे इव्हेंट जाता. आतां फाटींच म्हणटा ती स्पोर्ट जाल्लो म्हणटा ती नॅशनल गेम्स. पूण आतां हे हिंगा इव्हेंट जावन हिंगा पळय इतली घाण करून सोडलेली आसता. ती आतां कोण कलेक्ट करतलो? हो ती घाण हो ती गार्बेज हिंगा उडयता ती कोण? सरावंडींग गार्बेज उडयता ती कोण कलेक्ट करतलो आनी तिचो रिस्पॉन्सिबल कोण? हे आतां आमकां कोण सांगतलो ते आमी पळोवचें पडटलें. कित्याक हिंगा पळय सरावंडींग इतली गार्बेज पडलेली आसा. ही तुमकां पळय म्हाज्या फाटल्यान दिसता ही सरावंडींग सगळे प्लास्टीक वेस्ट. हिंगा इव्हेंट जाल्ल्याची सगळ्याची गार्बेज हाडून हिंगा सरावंडींग भायल्यान उडयलेली आसा. सो ही आतां कोण काडटलो आनी हिचो रिस्पॉन्सिबल कोण? इव्हेंट ऑर्गनायज करता पळय ते, हो इव्हेंट कोण कॉन्ट्रॅक्ट करता दिता पळय तो ऑर्गनायज करपाक कॉन्ट्रॅक्ट दिता पळय ते कॉन्ट्रॅक्टराक वो कोणाक ते आतां आमी पळोवचें पडटलें. येता पळय गेटीच्या भायल्यानूच हिंगा सगळी वेस्ट गार्बेज. इथं सगळी प्लास्टिक वेस्ट गार्बेज. गोवा 365 खातीर विन्संट रोझारियो, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू.
तालिगांव श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमा भायर धुल्लो आनी वत खायत 48 नव्यो करकरीत इलेक्ट्रीक बसी उब्यो आसात. हे काल गोवा 365 लोकांच्या नदरेक हाडून दिल्या उपरांत केटीसीचो अध्यक्ष उल्हास तुयेकारान ताजेर प्रतिक्रिया दिल्या. स्मार्ट सिटीच्या रस्त्याचें काम पुराय जाताच ह्यो बसी रस्त्यार धांवतल्यो अशें अध्यक्ष उल्हास तुयेकारान सांगले. पळयात रमेश नायक रावताचो ई बस सेवेचो फॉलोअप रिपोर्ट. कदंबा कॉर्पोरेशन जे आसा हांकां 48 बसीस ज्यो आसा त्यो स्मार्ट सिटी पणजी हेंचे मार्फत मेळ्ळे कडेन आसात आनी ह्यो ज्यो सद्याक बसी आसात ह्यो सद्याक श्याम मुखर्जी स्टेडियम जो आसा वो थंय व्हरून दवरले कडेन आसात आनी ह्यो ज्यो बसी आसात ह्यो केन्ना स्टार्ट जातल्यो म्हणटा अजुनूय कांय कळना. जेन्ना आमी हेजी बद्दल विचारलें चेअरमॅन जो आसा MLA उल्हास तुयेकर त्या टायमार उल्हास तुयेकरान सांगलें आमकां की ह्यो ज्यो बसी आमकां स्मार्ट सिटी अंडर आमकां दिले कडेन आसात ह्यो आमी रोखडेच जेन्ना रोड कंप्लीट जातले जे सिवरेजीक काम चालू आसा पणजे हांगा हें काम काबार जातरेक आमी रोखडेच ह्यो बस्यो रस्त्यार हाडटले आनी त्याच बरोबर आमी जे लोकल बसी चलतात हेंचे खंय तरी आमी चिंतपा जाय आनी पळोवपा जाय. कित्याक काय म्हणल्यार ना जाल्यार ह्या ज्यो बसी आसात ह्यो लोकल वाल्यांल्यो हेंचेर खंय तरी मार येतले आनी तेंचे पोटार आमकां येवपा नाका म्हणून आमी सद्याक जे ट्रॅफिक सेल आसा आनी त्याच बरोबर RTO जे डिपार्टमेंट आसा हेंची आमी मिटींग घेवन हेचेर डिस्कस करीत आसात की तेंचे कशें करून त्या बसीवाल्यांक फायदो जातलो आनी तेंचेर बर्डन येवपा ना आनी ह्यो बसी ज्यो आसात ह्यो रोखड्योच आमी चाली लायतले आनी त्याच बरोबर ह्या बसी जो राखपा आसा जो इन्चार्ज म्हणटा तो जर वायट शब्द जर लोकांक दितात या कोणी वचो रिपोर्टर वचो या आनी कोणी वचो जर आपूण आपल्याली जी कमिटी आसा आपल्याली जे डायरेक्टर आसा हेंकां विचारून त्या मनशाचेर आपूण कितें कारवाय करपा जाय ती आपूण करतलो अशें म्हणून आज उल्हास तुयेकर जो आसा चेअरमॅन ऑफ कदंबा हेणी सांगले कडेन आसा. ज्यो न्यू इलेक्ट्रीक बसी हाडल्यात त्यो आज थंय कितें आसात श्याम प्रसाद मुखर्जी स्टेडियमाचेर आनी केन्ना म्हणल्यार चालू जातल्यो. आमकां ज्यो पणजी स्मार्ट सिटी अंडर आमकां 48 बसी मेळ्ळ्या आनी ह्यो बसी फक्त आमकां पणजे सिटी भितरूच आमकां त्यो बसी घालपाच्यो आहा. तसोच आमचो तो एग्रीमेंट आहा स्मार्ट सिटी वांगडा. त्यो बसी आमी दुसऱ्या प्लेसीर घालपाक शकना. सो पणजी जें काम चालू आसा रस्त्याचें काम चालू आसा आनी त्या खातीर त्यो बसी आमी त्यो श्यामप्रसाद मुखर्जी हांगा व्हरून दवरलेले कडेन आसा आनी थोड्या दिसांनी काम सुरू आमी ते सुरू करतले. सो केन्ना म्हणल्यार येतले रस्त्यार समज आता रोड आमचे काम चालू आहे पणजेची सगळी कामां चालू आहे जर एक फुडल्या 15 दिसांनी जर कंप्लीट जाले आमी 15 दिसांनी त्यो बसी आमी घालतले. आनी एक ते प्रॉब्लेम आसा की ज्यो प्रायवेट बसी आसा तेंचेय खंय तरी आमी दुसरे तांकां व्हरपा जाय कित्याक त्यो आमी जर बसी सुरू केल्यो जाल्यार तेंच्या पोटाचेर पांय पडटलो. आमचे दीस गोंयकार भाव आहा ते तेंची आनी डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टाची मिटींग जाल्ली कडेन आसा आनी त्यो बसी जर ते दुसरे कडेन घालपाक शकता तेय आमी विचार करता आमी कारण तांकां सांगून सांबाळून घेवन त्यो बसी सुरू करपाक कोणाच्या पोटार पांय म्हणटा कितले वर्सां तेंचे पणजे बस चलता सिटी बस चलता सो तांकां आमी जर सिटी आमच्यो घातल्यो स्मार्ट सिटी अंडर ज्यो बसी घातल्यो इलेक्ट्रीक तेंच्यो बसी फाल्यां पयस पडटल्यो तांचो विचार करपाची गरज. आनीक जर ह्यो बस्यो ते आयकल ना जाल्यार ह्यो मागीर दुसरे कडेन खंय घालपाचे प्रयत्न करता तुमी. तेंच्यो बसीचे तेजे RTO अंडर तेंची मिटींग जाल्या आनी तेंचो बरो बेस्ट सोल्युशन तेंचे भितर काडटले कांय कसले कोणाक त्रास न जाता पयलीं आमी सगळे करतले. तर जे कडेन बसी आतां दवरले कडेन आसा थंय एक कोण तरी आउट ऑफ गोवाचो भायलो मनीस आसा आनी तो म्हणटा थंय तो दादागिरी दाखयता म्हणटा आनी कोणी गेल्यार तापयता तो इन्चार्ज म्हणटा आपूण बसीचो म्हण आमगे हितून ते एक कशें जालें ना ते तुमी आतां म्हाज्या नदरे मुखार हाडला हांव पळयता आनी हांव आमच्या ऑफिसांतसून जे कितें समज कितें प्रॉब्लेम आसा तसो जर मदीं जर कोणाक त्रास करता जाल्यार ते पळोवपा लायता आनी प्रॉब्लेम सॉल्व करपा लायता. कित्याक रिपोर्टर जे वतात ते स्टेडियम म्हणून वतात तर तो कितें आमकां आमगे गोंयच्यान कोणेंय विचारलें आमकां प्रॉब्लेम ना म्हणटा ते. पळया पळया तेजीच हांव आमच्या ऑफिसांतसून स्टाफाक सांगून ते वचोन ते पळोवपा लायता. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकर आनी निखिल जल्मी. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. ऑल इंडिया पब्लीक सेक्टर बॅडमिंटन टुर्नामेंट एअरपोर्ट ऑथॉरिटी ऑफ इंडियान घडोवन हाडटा.
पणजेच्या कांपाल इंडोर स्टेडियमात हो टुर्नामेंट जातलो। आयोजकांनी हे विशीं पुराय माहिती दिल्या, पळयात। 6 ते 9 मार्च मजगती हो टोर्नामेंट जावपाचो आसा। खेळगडे आनी अधिकाऱ्यांनी ह्या बॅडमिंटन टोर्नामेंटात वांटो घेवपाचो उलो आयोजकांनी मारला। मुखेल सोयऱ्यांनी ट्रॉफींचे अनावरण केले, पळयात। I'm happy to inform that Airports Authority of India is hosting the All India Public Sector's Badminton Tournament here at Goa, and this tournament will start from tomorrow, from 6th, and it will continue up to 9th March. So this venue is Campbell Indoor Stadium and Panaji, and the 11 teams are participating in this tournament. They are Airports Authority of India, LIC, ESIC, NIC, CWC, BHEL, NLC, FCI, RBI, MDL and BSNL. A total 125 players, both male and female, are likely to take part in the tournament. In this tournament, the team events and individual events will be there. And this tournament timings every day from team event from 10 a.m. to 3:30 p.m. and individual event will be from 10 a.m. to 6 p.m. Special attraction to the event is that a little bit brief. Actually, we have a board of all India public sector boards. The central public sectors are there. There's a board, and in all 34 public sectors are the member as on date. So this is the calendar event of public sector board, because in the calendar various events are being conducted. Just like very recently we have finished the table tennis. Immediately after this tournament in Bombay, the Carom tournament is already scheduled, and for hockey it is in Kolkata. It's still already undergoing. So various events are there, and as per the calendar is finalized in the public sector board's annual meeting, and we have the representative here also of the board. So the special attraction is that the public sectors are also having the players, seeded players on their roles. So they are also finding an opportunity to play together, and the special attraction is Goa also as a venue. So they will be coming here. Then when the all seeded players are playing here, the young players in Goa, they have the opportunity to view their matches, and they can come to the stadium. They can be inspired also. So that is also one of the motto of our board, that we fix up these fixtures at different locations, so that the players, young players, budding players are also motivated, and they can take inspiration from the seeded players involved. Though the media is giving a lot of opportunity and other coverages, so that players anywhere they can see that young players then see the opportunity. Manapalli Tarun from AI is is losing this senior national final individual event. They are the Alap Mission is there. The top 5 ranked men's players are there participating in this tournament. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आनी संगीता ओली. ह्या सप्तकात सुके हवामान तिगून उरतले, जाल्यार बुधवारा मध्यम वारे घोळटले, नितळ मळो पळोवपाक मेळटले. सकाळी बेगीन आनी राती उसरां धुक्याची परिस्थिती निर्माण जावं येता, देखून प्रवाशांनी जतनाय घेवची, हवामान विभागाचो सल्लो. आनी आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.